Hello and welcome back to Ingwa News. Pedne MLA Praveen Arlekar is expected to oppose the upcoming Sunburn Festival. According to the former Mandre Sarpanch advocate Amit Sawant, Sawant has expressed confidence that Arlekar would take a firm stand against the event, citing local concerns and potential issues linked to its organization. The anticipated opposition highlights the ongoing debate surrounding large-scale festivals in the region. 2 दीस पयली हो अर्ज धारगळ पंचायतीन दाखल केला. अजूनपर्यंत आमदार महोदयाची या स्पेशली पेडणेच्या भूमिका म्हणजे तेंच्यांनी आपली जाहीर केल्ली ना. लोक रावल्ले आसा तांकां आनी तेंचेर पूर्णपणे विश्वास आसा की वेळोवेळी तेंचेर अन्याय जाला. पीडीएच्या माध्यमांतल्यानय तेंचेर अन्याय जाला. मोपा एअरपोर्टा संदर्भातय तेंचेर अन्याय जाल्लो आसा. इवन आयुष हॉस्पिटल म्हणजे ह्या संदर्भात म्हणजे खंयच्याच स्थानिक लेवलचेर ह्या मतदारसंघात तांकां विश्वासान न घेता जे प्रकल्प सरकार ह्या भागान करूंक सोदता थंय खंयच आमदाराक विश्वासान घेना हे दिसता. पण ह्या वेळाचेर आपली म्हणटात तशे व्यक्तिमत्व आपण कशा प्रकारचो लिडर आसा, आपण जनसामान्यांतलो लिडर, लोकां बरोबर रावपी लिडर ही दाखोवपाची संधी पेडण्याच्या आमदाराक आसा. जशें तेंच्यांनी म्हटले की हो ईडीएम फेस्टिवल ह्यो सन्मानाचो आपण पेडणे मतदारसंघान करपाक दिवपा ना म्हणून पूर्णपणे विश्वास आसा की हो मनीस लोकां खातीर वावरता अशें तेंच्यांनी वेळोवेळार दाखोवन दिल्लेलें आसा. लोकांक सदोदीत म्हणजे सामान्य लोकांक मदत करता म्हणून तांकां भरघोस मतांनी ह्या भागान लोकांनी निवडूनय बी दिला. आणि ही म्हणटात तशे हीन दर्जाची संस्कृती सन्माना सारख्या इव्हेंटांतल्यान हेचो प्रसार आणि प्रचार करपाक ह्या मतदारसंघातलो आमदार दिवपाक ना हेची आमकां पूर्णपणे खात्री आसा. आता फक्त प्रतीक्षा आसा ती आमदाराच्या भुमिकेची. केन्ना आपली भूमिका जाहीर करता, खंयच्या रस्त्यार देंवता तेची आमी वाट पळयता. आणि त्याच्या पलीकडे वचून म्हणजे तेंच्यांनी जे जे धार्मीक लोक आसा जे संस्कृती खातीर वावरतात म्हणजे धार्मीक संघटना आसात, विविध धार्मीक संघटना गोंयान आसात, तांकांय बी तेंच्यांनी उलो मारपाचो ज्या वेळाचेर ते सांगतले की आपण अमक्या रस्त्यार देंवतलो म्हणून. इवन जे लोक म्हणजे विविध संस्कृतीचो प्रचार करपाक कार्यक्रमांचे आयोजन करता, सामाजिक संस्था आसूं म्हणजे सांस्कृतिक क्षेत्राशी निगडीत संस्था आसूं, हेंच्यांनी सगळ्यांनी एकठांय येवन त्या वेळाचेर आमदारा बरोबर रावप पेडण्याच्या ही काळाची गरज आसा. प्रवीण आर्लेकरांक ही सुवर्ण संधी आसा तेंचे नेतृत्व हांगासर सिद्ध करपाची की ते खरोखरच संस्कृतीचे जतन करच्या खातीर आनी संस्कृतीचे संवर्धन करच्या खातीर वावरता. हांव फक्त एकाच गोष्टीचो हांगासर उल्लेख करूं इच्छिता. अशेंच काही वर्सां पयलीं कार्निवाला सारको म्हणजे इव्हेंट हांगासर जाल्लो पेडण्यान. इव्हेंट जालो, इव्हेंट आतां साजरोय जाता, पण जो इव्हेंट हाडपी मनीस आदले उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकर हेंकां परतून पेडण्यान नेतृत्व करपाची संधी मेळोंक ना. आयज ते खंय तरी प्रयत्न करतात, पण जो मनीस कल्चराचो संस्कृतीचे हनन करपाक फुडें सरतलो तेका पेडण्याची भूमी हांगासर स्थान दिवपाची ना हेची खंय तरी प्रचिती बाबू आजगांवकाराकय बी इल्ली आसतली. आनी ही प्रचिती भविश्यान जर प्रवीण आर्लेकराक येवपाक जायना जाल्यार तेंच्यांनी आयज तांकां सुवर्ण संधी आसा. सनबर्न पेडणे तालुक्यान आनी खास करून जे आतां सध्या तेच्या मतदारसंघान एप्लिकेशन दिला ते जावपाक जायना, तेंच्यांनी जावपाक दिवंक जाय.